भजनी मंडळाचे, कारण अशा प्रकारचे आयोजन हे करप अत्यंत गरजेचे असता। आमकां खबर आसपाक जाय आमचे नाळ खंय आसा, आमकां खबर आसपाक जाय आमचो कल्चर कितें, आमची संस्कृती कितें आनी शिक्षणा भितर आमचें योगदान कितें आसपाक जाय। आमी खंयच्या घटकां भितर खंयच्या समाजां भितर काम करता आसतना आमची जबाबदारी कितें आसा आनी आमचे हक्क कितें आसा। म्हणूनच आयज समाज कल्याण खातें आमचे अजित बाब आसा, तांचें नांव घेवपाक विसरलो, आयज अजित पंचवाडकर ह्या खात्याचे संचालक जाले नंतर अनेक उपक्रम आयज आमी आयोजीत गांवा गांवापर्यंत पावपाक लागले। म्हाका खबर ना की समाज कल्याण खात्याची नांव कोणाक केन्नाय खबर नासतालें। समाज कल्याण खातें घेवपाक कोण मंत्री मुखार येना, कारण हे समाजाचे कल्याण, हे मंत्र्याचे कल्याण न्ही। हे खातें म्हणजे समर्पित भावनेन प्रत्येक आमच्या समाजातल्या शेवटच्या मनशापर्यंत पावपाचे खातें। आमी ताका आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटात की अंत्योदय तत्वाचेर, म्हणजे गांवांतलो शेवटचो मनीस, एखादी ती विधवा महिला आसतली, एकटीच घरांत भितर आसतली, तिका व्हडली मतदानय ना आनी तिका व्हडले गांवांत भितर किंमतय ना, अशा मनशाक आमी वयर कशें काडप, सन्मान कसो दिवप, हे खात्याचें लक्ष आसा। आमचें सरकार सर्वोदय तत्वाचेर चलता, म्हणजेच समाजा भितरलो पीडित आसतलो, दुर्लक्षीत आसतलो, किंवा आमचे सकयल्या थरावेलो मनीस आसतलो, किंवा हांकां सगळ्या समाजातल्या सगळ्या स्तराच्या लोकांक घेवन वचपाचें, म्हणजेच हे सरकार सर्वोदय तत्वाचेर चलपाचें। आमी म्हणटात ग्रामोदय तत्वाचेर चलपाचें। म्हज्या गांवांत भितर सांग्या भितर एक असो गांव आसा जो साळजिणी गांव आसा, त्या साळजिणीचो शेवटचो गांव कर्नाटकाच्या बाउंड्रीचेर, तिप्पय पर्यंत लायट नाशिल्ली, उदक नाशिल्लें। हो जो फोटोग्राफर आसा तो साळजिणीचो, आयज संपूर्ण गोंयांत भितर ते रिल्स पळयतात, ताका रील गोंय म्हणटात, तो साळजिणीचो भुरगो आयज हांगा हाडून ताका एक सन्मान प्राप्त जालो आसा। म्हणजे अशें आयडेंटिफाय करून मुखार वचपाचें सामर्थ्य ह्या समाज कल्याण खात्या भितर आसा। म्हणूनच आयज समाज कल्याण खातें अनेक विविध उपक्रमांतल्यान लोकांपर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता। तुम्ही जायते अनुभव घेतले आसतले ह्या 2-3 वर्सांच्या मदीं आमी ज्यो ज्यो स्किमी केल्ल्यो आसात त्यो अत्यंत गरजेच्यो। म्हणजे पर्पल फेस्ट पळयला, आयकला पळयला, कोणी हातय करा पळया। दिव्यांगां खातीर आसपी पर्पल फेस्ट जे पणजेंत जाता, कला अकादमी, हातूंत भितर कोण गेल्या पयलीं? अजून पर्यंत कोण गेले ना। म्हणजे आमच्या समाजान भितर दिव्यांग लोक आसात, आमच्या समाजान भितर डिसेबल आसात, पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसा, ह्या लोकांकडे सन्मान दिवपाक जाय, तांकां डिग्निटी दिवपाक जाय, तांकां न्याय दिवपाक जाय, तांकां इक्विपमेंट डिवायसेस दिवपाक जाय, तांकां शिक्षण दिवपाक जाय, तांकां स्पोर्ट्सान भितर प्रगत करपाक जाय, तांच्या सांस्कृतीक कार्यक्रमां भितर तांकां उत्कृश्ट करपाक जाय। हे सगळे जबाबदारी घेवन समाज कल्याण खात्यान, आनी आतां ताचे खातीर एक नवें खातें तयार समाज कल्याण खात्यान केलें, म्हणजे ते खातें आसा एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी, म्हणजे समाजातल्या दिव्यांगांचे सशक्तीकरण करपाचे एक नवें खातें आयज आमी गोंयांत भितर उजवाडाक हाडलें। आनी पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान गेले ते फावटी तुमच्याच ह्या गांवांत भितर पॅरा नॅशनल्स जाली। पॅरा नॅशनल्स म्हणजे कितें? दिव्यांगाच्यो ज्यो स्पर्धा आसतल्यो 187 इव्हेंट तातूंत भितर जाले, आनी जे पॅरा ऑलिंपिक जाले पॅरिसाक, ताचे सिलेक्शन आसा ते आमच्या गांवांत भितर ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेर जाले। खंय बांबोली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तातूंत सिलेक्ट जाले। आमी पळयताली की पॅरा ऑलिंपिकाक केन्ना तरी आमच्या भारताक 4-5 मेडलां मेळटालीं, 11 मेडलां केन्ना तरी एक फावटी जाल्ली, पूण ह्या फावटी आमचे जे सिलेक्शन जाल्ले तातूंतल्यान 29 मेडलां ह्या वर्ल्डा भितर आमकां मेळ्ळी। हो सन्मान हो आमचो आसा। आमी पळय एक स्विमींग कॉम्पिटिशन केलें, आतां पर्यंत जे दिव्यांग आशिल्ले, जांकां हात ना, जांकां पांय ना, जांकां दोन्ही हात ना दोन्ही पांय ना, ते स्विमर हांगा आयले। तुम्ही म्हणटले की ते पोवपाक कशें शकता, ते पळोवपाक सारकी मजा येता। म्हणजे नुस्त्याच्या भशेन हात पांय नासतना पसून ते एका वटेन 50 मिटराचेर वयर वचून गोल्ड मेडल मेळयतात। आमकां केन्ना केन्ना म्हणटाले कि हर किसी की किस्मत उसके हाथों के लकीरों पर लिखी होती है, मैं तो कहता हूं किस्मत उसकी भी होती है जिनके हाथ ही नहीं होते। ऑलिंपिकाक जेन्ना आमी पळयतात की हात नाशिल्ले, पांय नाशिल्ले, तांकां गोल्ड मेडल मेळटा, तांच्या हाताचेर किस्मत बरयल्लीच ना। आमी आमच्या हाताचेर बरयल्ल्या किस्मतीचेर वचपाचें ना। तुम्ही कितले कष्ट घेतात, तुम्ही कितली मेहनत करतात, त्या वेळा वयल्यान ताका कळटा की तुमची हिम्मत कितली आसा। म्हणूनच देवान दिल्ले ताचेर रावनाका। तुमच्या हातान भितर, तुमच्या आंगान भितर, तुमच्या बुद्धीन भितर इतकी शक्ती आसा। यू हॅव ऑल द कॅपॅसिटी, यू हॅव ऑल द पोटेन्शियल, यू हॅव ऑल द टॅलेंट, यू हॅव ऑल द इंटेलिजन्स
you have all these skills. Just realize your strength and potential. आमच्या मध्ये आशिल्ल्या शक्तीची जाणीव तुमच्या ज्या वेळार जातली त्या वेळार तुम्ही कोणा खातीर रावचे ना. तुम्ही केले व्हडले दिव्य आसा ते पार पडपासारखी शक्ती सामर्थ्य तुमचे भितर आसा. पण आमकां कळपाक जाय की म्हजे भितर ते सामर्थ्य आसा. म्हणूनच आम्ही पळयतात की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हे गांवागांवांत वतात आनी तांकां एम्पावर करतात. तांचे भितरले आशिल्ले जी सुप्त कौशल्य आसा ताका वयर काडपाचें पळयतात. हांव एक ल्हानशी गोष्ट सांगता. हनुमान जन्मनाच शक्तिशाली आशिल्लो, खबर आहा न्ही? भगवान आमचो हनुमान देव म्हणटा आमी, तो जन्मताच तो शक्तिशाली आशिल्लो आनी तो फुडांटपण करतालो. ताच्या शक्तीचो ताका गर्व आशिल्लो. तो वचून स्वामी जेन्ना म्हणजे आमचे यज्ञ बी करतात त्या यज्ञा कडेन वचून केपरपणान तो मस्ती करतालो. त्या वेळार खुबशे जे ऋषिमुनी आशिल्ले ताणें ताका शाप दिलो, तुका तुज्या शक्तीचो गर्व आसा पूण ज्या शक्तीची जाणीव जावप तुका जेन्ना गरज नासतली तेन्ना तुका तूं तो मंत्र विसरतलो आनी शक्तीहीन जातलो. आनी ज्या वेळार सीतेक रावणान व्हेली आनी अशोकवनान दवरली आनी त्या वेळार सगळी वानर सेना घेवन राम त्या समुद्रापर्यंत गेलो. त्या समुद्रांतल्यान सीतेचो शोध घेवपा खातीर कोण वतलो तर सगळ्यांनी पळयलें की हनुमान वतलो. आनी हनुमान विसरलो आपली शक्ती. ताका जी पळय जंप घेवपाक जाय आशिल्लें, जे उड्डाण करपाक जाय ताका तो छाप लागलो. त्या वेळार जांबुवंत आयलो. जांबुवंत म्हणटा त्या शापाचें निसरण हें करपाक म्हणजे शाप उपशाप करपा खातीर त्या वेळार कांय देवतांनी मंत्र दिल्लो की ज्या वेळार अर्धमानव आनी अर्ध श्वान जेन्ना तुका येतलो आनी तुज्या कानान तो मंत्र सांगतलो तेन्ना तुका परत ती शक्ती जातली. त्या वेळार जांबुवंत म्हणून आयलो. जांबुवंताक अस्वलाचे तोंड आशिल्ले, मानवी शरीर आशिल्ले. ताणें वचून तो मंत्र हनुमानाक सांगलो आनी हनुमानान तो मंत्र म्हणलो आनी उड्डाण केलें. तोपर्यंत हनुमानाक खबर ना की आपल्या आंगान भितर शक्ती कसली आसा ती. आमी हांगा आयल्यार ते जांबुवंत जावन आयल्यार. तुमचे मदीं आसा ती शक्ती, त्या शक्तीची तुमकां जाणीव जावपाक जाय आनी तुमी मोठें उड्डाण घेवपाक जाय. ते समुद्र पार करपाचें उड्डाण हांव म्हणना. तुमच्या जिवना भितर अनेक तुमची एम्बिशन आसतली. कोणाक तरी डॉक्टर जावपाक जाय, कोणाक तरी सायंटिस्ट जावपाक जाय, कोणाक तरी लेखक जावपाक जाय, कोणाक तरी बरो स्पोर्ट्समॅन जावपाक जाय. ही सगळ्यो ज्यो तुमच्यो सुप्त कौशल्य आनी तुमचे एम्बिशन्स आसतात ती साकार करपा खातीर तुमच्या शक्तीची जाणीव जावपाक जाय. आमी हांगा येतात ते ह्याच खातीर. आमचे डायरेक्टर अजित पंचवाडकरान तुमकां सांगल्या की ह्या समाजा भितर असो कोणीय एक भुरगो उरपाक जायना की म्हजे फायनान्शियल स्टेटस किंवा म्हजी आर्थीक परिस्थिती म्हाका शिक्षण घेवपाक म्हाका जमना, म्हाका प्रवृत्त करतात अशें केन्नाच येवपाक जायना. म्हणून सरकाराच्यो योजना तुमच्या खातीर आसा. आदिवासी कल्याण डिपार्टमेंटाचे आसा, खातें आसा. हाचे मार्फत तुमकां कसलोय कोर्स करात, तुमकां हॉस्टेलाच्यो फीज माफ जातल्यो, तुमकां ट्युशन फी माफ जातल्यो, तुमकां हॉस्टेल रावपाची वेवस्था जातली. अशा प्रकारच्यो सरकाराच्यो योजना आसात. पूण त्यो योजना गांवांत भितर सांगप गरजेचें आसा. आयच्या भुरग्याक म्हणटले की गर्दी जोगोवपाक आमकां भुरग्यांक कित्याक आपोवपाक जाय, राजकारण काय कितें? भुरग्यांक आपोवपाचो फाटलो उद्देश इतकोच आसतलो की टिचर्साक आपोवपाचो फाटलो उद्देश इतकोच आसतलो की ह्या यंग एजीचेर तुमच्या मदीं आशिल्ले जो पोटेन्शियल शक्ती आसा, सामर्थ्य आसा ताची जाणीव जावपाक जाय. आनी सरकाराच्यो योजना ह्यो तुमच्या पर्यंत पावपाच्यो खंयच्यो आसात ह्यो तुमकां कळपाक जाय. समाजाक आमच्या समाज कल्याण खात्या कडेन तशेंच आमचे जे एसटी कॉर्पोरेशन आसा ताचे कडेन योजना आसा. समाजा भितर तुमकां प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप आसा, पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप आसा. तुमकां जेन्ना 5वेक पडटा ते 10वेक पडटा म्हळ्यार एक फॉर्म भरून गेले तर जाय तुमच्या अकाउंटाचेर पयशे येतात. हे त्या आमच्या प्रिन्सिपलाक कळपाक जाय, आमच्या शिक्षकाक खबर आसपाक जाय की ह्या समाजाच्या भुरग्यांक ओबीसी आसतलो किंवा एसटी आसतलो किंवा तो सामान्य आसतलो, ईडब्ल्यूएस आसतलो, इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड आसतलो, सगळ्या भुरग्यां खातीर हांगा योजना आसा. म्हणूनच आयज आमी हांगा आयले आसात. सगळ्यांनी ह्या योजनेचो फायदो घेवपाक जाय. तुमकां एखादे वेळ हांगच्यान भायर वचून शिक्षण घेवपाक जाय, एखादे वेळ कोणाकय नर्सिंग कोर्स करपाक जाय, बीएससी करपाक जाय किंवा एएनएम करपाक जाय किंवा तुमकां डॉक्टरी करपाक जाय, तुमकां इंजिनियरिंग कोर्स करपाक जाय, तुमची फी आसा ती माफ जाता. विशेष करून हांव सांगता की एसटीचे भुरगे हांगा चड प्रमाणान आसात आनी हाचे खातीर ही मदत आसा. आयज आमी पर्पल फेस्टूच न्हय तर आमी अनेक प्रोग्राम केले आसा. आतां ही सहायता निधी, मुख्यमंत्री सहायता निधी म्हणून आसा. आयज जे पळय आमचे हो वर्कशॉप केल्लो आसा तो कित्या खातीर? तुमी सेन्सिटायज जावपाक जाय, तुमी अवेरनेस आसपाक जाय, म्हजे हक्क कितें आसा आनी म्हाका कितें मेळपाक शकता
हांवें कितें करपाक जाय आनी कितें करपाक जायना. आयज सगळे कडेन ड्रग्साचो फैलाव जाल्लो आसा. आयज सगळे कडेन हे जे तंबाखू खावपाचे हे व्यसन वाडत चल्लेले आसा. हाचेर सगळे आमकां परावृत्त करपाक जाय. म्हणून हे कॅम्प आसा. ही यंग एज आसा. तंबाखूची वायट दुयेंसां व्यसनां कशी जातात, आमकां जेन्ना ड्रग्साचे वायट परिणाम कितें जातात ह्या खात्यान आमी अशे बरे फिल्म केल्ले आसा जे तुमच्या स्कुलांनी तुमी दाखोवपाक शकतात. काळजी वाट म्हणून म्हणजे तूं त्या मार्गान गेले नंतर तुजें संपूर्ण कुटुंब उद्ध्वस्त जाता, तुजें आयुष्य उद्ध्वस्त जाता, जीवन उद्ध्वस्त जाता, समाजा भितर अप्रतिश्ठा प्राप्त जाता आनी तुमी स्वताक मागीर खंय तरी सुइसायडल मोडान भितर वतात. कोविडान आयज मोबायला विशयी पळयतात. आयज खुबशे जाण भुरगे आजून हांव आतां उलयतां कॉन्टिटीन उलयतां कसो पडून उलयतां पूण तो जाण भुरगे आपल्या मोबायलाचेर तातूंतच गुंग आसा. अशें जावपाक जायना. मोबायल हे एक हत्यार आसा, एक गॅजेट आसा, अत्यंत उपयुक्त अशें समाजा भितर बदलाव हाडपा सारकें. मोबायल हे आमकां जाय शैक्षणीक दृश्टिकोनांतल्यान, पूण आयज तुमी पळयात जेन्ना मोबायल आमच्या हातांत आसता आमकां आयज स्वतंत्र कुटुंब योजना आसा म्हणजे न्युक्लियर फॅमिली. भुरग्याक एक बेडरूम आसता, चल्याक एक, चलयेक एक, स्वतंत्रताय आयिल्ली आसा आनी ताचे नंतर ती भुरगीं मोबायलाचेर रातचें कितें करतात आमकां खबर ना. एक एडिक्शन आसा. एखादे वेळ तुम्ही पॉर्न सायटीचेर वेगळ्यो सायटी आमकां पळोवपाक नाका तेन्ना एक उत्कृश्ट आसता मनीस आसा वचपाक शकता आनी एक फावटी गेले नंतर रातची 2 जाता, 3 जाता, 4 जाता, दुसरे दीस स्कुलान वचपाचें आसा आनी तुमकां ती चटक लागता आनी तातूंत भितर कितें तरी जावपाक शकता. म्हणून हांव तुमकां सगळ्या पालकांक सांगता आनी शिक्षकांक सांगता आमकां अवेरनेस करपाचें आसा ह्या गोश्टी कडेन. दिस इज द मोस्ट हांव कशें वल्नरेबल एज वेरी people tend to भुरगे आसा ते tend to go for this side. We must control this. जाता केन्ना आमी जेन्ना यंग भुरगे केन्नाय खंय वतात म्हाका कॉलेजीचे ह्याच वर्साक 3-4 भुरगे म्हजे कडेन आयले, बाबय बाबय घेवन आयले की भुरगो पिशावशेन करता, सुइसायड करपाक शकता कितें. हांवें जेन्ना कॉन्फिडन्सान तांकां घेतले त्या वेळार म्हाका कळ्ळें की खंयच्या तरी सायटीचेर गेले नंतर एकटो कोण तांकां धरता, तांचे सगळे चॅक्स काडटा, ताका परत ब्लॅकमेल करता की आतां 1 लाख घाल, आतां 2 लाख घाल, तो पयलीं 1 लाख खंयच्यान तरी हाडून घालता, ताचे नंतर 2 लाख मागता. नाजर जाय जाल्यार एक पुलीस इन्स्पेक्टर ड्रेस घालून ताका ती दाखयता की हांव पुलीस इन्स्पेक्टर, तुवें हे कर्म केल्ले आसा, तुका धरून व्हरतात. अशे तरेचे येतात. हे सगळे बोगस आसता केन्नाय. आनी ताचे नंतर ताका दिसता की आपल्या आवय बापाय घडलेले समाजा भितर आपल्या सगळ्या फ्रेंडाच्या सर्कलान भितर तो व्हायरल करतलो. अशा तरेन सुइसायडल मोडाचेर वता. खूब जाण सुइसायड करतात, ताची बात भायर सरना, ताका खबर आसता तो कित्याक सुइसायड केला. ह्या हाजेर वचपाक जायना. लायफ इज ब्युटिफूल. देवान आमकां कितले बरें लायफ दिल्ली आसा. हांव भुरग्यांक सांगता खंयचे मोगाक पडून कितें सुइसायड करपाचें, आपल्या शिक्षणा भितर प्रगती जायना, खंय तरी फेल जाला म्हणून सुइसायड अटेम्प्ट करपाचो. सुइसायड करप हे जीवन तुमचें न्ही, तुमच्या एकट्याचें न्हय. याद करात ते दीस आमचे जेन्ना आवय बापूय जन्माक घालता, ते जन्माक घातले नंतर तो आवय बापूय किंवा आमचो शेजारी आमकां हाताक धरून शाळेंत भितर व्हरता. शाळेंत भितर पास जाले नंतर आमचो बापूय किंवा आमचे सयऱ्याक पेडे वाडटात. ते पेडे कितें जाता, तुमी जेन्ना स्कुलाक वता तेन्ना वाटेर कोण तरी अनवळखी मनीस तुमकां लिफ्ट दिता, तुमकां हाडून सोडटा. त्या मनशाचो पसून तुमच्या लायफाचेर अधिकार आसा. आमकां केन्ना केन्ना म्हणटा की हें म्हजें जीवन, हें तुजें जीवन घडोवपा खातीर कितले जाणांचे कश्ट लागलेले आसात. आमचे 5 जाणांची शाळा जेन्ना एक बाई चलयता, त्या बाईक पगार आसता 80,000. म्हणजे सरकार तुमचे हे लोकांचे पयशे घेवन प्रत्येक म्हयन्याक 10-15 हजार तुमचे मोडटा. कोणाक कितें खबर आसा? आमी जेन्ना स्कुलाक वता इतके प्रमाणांत आमचे सरकार खर्च करता, म्हणजेच ह्या गोंयचे सगळे लोक तांचे कश्टाचो पयसो तुमच्या शिक्षणाचेर वता कोणाक खबर ना. आनी आमी म्हणटात की म्हजो जीव हांव हरयतलो. अशें जायना. देवान आमकां कितले बरें आयुश्य दिल्लें आसा. तुम्ही म्हाका सांगात खंयची एक मोटरसायकल घेतली, गाडी घेतली किंवा पेन घेतले किंवा बरे तरेचे कितेंय जर तुम्ही आयुध घेतले ते केन्ना जाल्यार केन्ना वर्सांतल्यान एक फावटी तरी बंद पडटा काय ना. पूण देवान आमकां एक शरीर दिल्लें आसा, हो आत्मा दिल्लो आसा, तो केन्नाय बंद पडला. 80 वर्सां 90 वर्सां आमी जगतात पूण एक सेकंदाक तो बंद पडले जर जाल्यार आमी मेले. पूण हे जे पडले बरें आयुश्य आमकां दिल्लें आमी मुद्दाम जावन कित्याक वगडावपाक जाय. सो सुइसायडल आयच्यान हांव सगळ्या भुरग्यांक सांगता सुइसायडल थॉट्स काडून उडयात. हांव हिम्मतीन जगतलो, कोणी कितें कोणी म्हजी बदनामी जातली कितें जातली कांय परवा ना म्हाका, हांवें कांय केलें ना. त्या खातीर आपणी आपल्या हाजेर कंट्रोल दवरपाक जाय, नियंत्रण दवरपाक जाय. म्हणूनच
आयज हांव तुमच्या सगळ्या कडेन मागता आमी कितलेशेच आयज ह्या समाजान भितर बरेपण येवपा खातीर कितलेशेच केल्ले आसा म्हज्या खात्यान भितर म्हजे कडेन आसा आयज सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी आनी चार म्हणजे हातय ना पांय ना अशा लोकांक एक चली भुरगे आशिल्ले 24 वर्सांचे पेडणेचे देवी म्हणून ताचें नांव ताका हातय ना पांय ना तो मासाचो कुळो असो ह्या फरशीचेर पडून रावतालो ताणें भायलें जग केन्नाय पळयलें ना केन्नाय तरी गाडयान उखलून घालून व्हेलें जर जाय जाल्यार वयर पळयना हे चली आयज आर्टिफिशियल लिम्स घालता कोण तरी ताका एक हात घालून नंतर तो दुसऱ्या हातान दुसरो हात घालता बेल्ट घालता आपले पाय आमी सॉक्स चडयता तशे पाय लायता हांगा बेल्ट घालता दुसरो पाय लायता बेल्ट घालता आनी नेटान कोणाचो आधार नासतना आयज सगळ्यांक भोंवता तेन्ना कोणाक कळय ना आनी ताका हातय नाशिल्ले पाय नाशिल्ले अशे तरेचे लायफ एम्पावर करपाचे शक्ती आयज ह्या तंत्रज्ञानान भितर आसा आयज एखादे टोटल ब्लाइंड आशिल्लो मनीस ताका समोरचे कांय दिसना जर जायत एक चश्मे आयले आसात ते चश्मे आमी दितात ते चश्म्यांतल्यान ताका सगळे सांगले वता की म्हजे मुखार एक कॅमेरामॅन बसलो आसा ताचे कडेन वायट फोटो हे आसा ताच्या हातान दुसरो एक कॅमेरा आसा तो मोबायलाचेर रिकॉर्डिंग करता हे जे वक्ल लायले आसा ताचे कानान सांगता आनी ते डिस्क्रिप्शन पळोवन ताका इमॅजिन करपाक शकता आपल्या बरोबर समोर कोण आसा जे हांव तरी दिसना विज्युअल ना जाल्यार हांव सगळे विज्युअलायज करपाक जाता हे तंत्रज्ञान आसा आनी हे सगळ्यांक पावपाक जाय आयज आमी अटल आसरा योजना म्हणून केल्ली आसा आमकां एखाद्या आमच्या घरांत भितर जेन्ना पावस येता तेन्ना तेची भंय पडटा गळटा सगळे फरशी ओली जातात आमच्या घराचेर आमकां रिपेर करपाक जाय घर बांदपाक जाय जाल्यार सरकाराचो निधी आसा आयच्या ह्या वर्साचो निधी आमी फट करून 15 दिसां भितर कॅम्प लायले प्रत्येक कडेन निधी काबार जालो सरकारान सांगला की 4 कोटींनी आमी निधी दितात आमकां 10 कोटी सँक्शन केले 10 कोटी आमी एका म्हयन्या भितर काबार केले डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां सांगला की तूं कितलेंय करीत राव आमच्या गरीबाच्या घराचेर छप्पर हे येवपाकच जाय अशे तरेन सरकार आयज काम करपाक लागले आसा आमी पळयलां की आमी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हांगा स्थापन केल्लें आसा तुमच्याच मतदारसंघांत भितर जीएमसीन आमी प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र कोणी कोणाकय कितेंय प्रॉब्लेम आसले ताका व्हीलचेअर जाय ताका स्टिक जाय ताका वॉकर जाय ताका ट्रायसायकल जाय जीएमसी भितर आमचो डिसेबल मनीस ताका एक्झामिनेशन केले वता ताका जो लागपी इन्स्ट्रुमेंट डिवाइस आसा तो थंयचे ते दितात आयज हे केंद्र हांगा आयले आसा ह्या केंद्र स्थापन केले जर जाय जाल्यार साधारण ते 1.5 वर्स जाले 6 कोटीचे इक्विपमेंट्स आतां पर्यंत तांणी दिल्ले आसात हे परमनंट स्टेशन हांगा जाले आमी पळयतात की आमचे स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर आमी तयार केल्ले आसा रुग्णाशय म्हणटा ते त्याच आमच्या जीएमसीच्या सकयल वता आसतना तुमच्याच मतदारसंघात सांताक्रूज मतदारसंघात भितर ज्या जाग्याचेर पयलीं आमचो जो मानेचो कोणो किंवा फाटीचो कोणो जर मोडलो जर जाय जाल्यार हांच्या लाखांनी रुपया खर्च करून आमकां बेंगलोर दिल्ली बॉम्बे वचचें पडटालें आयज ते सगळे डॉक्टर्स आनी त्यो फॅसिलिटीज आमी हांगा हाडलेले आसा कमीत कमी एक 200-300 रुपया भितर तुमकां हांगा आसरो मेळटा 3 म्हयने तुमच्यांनी रिहॅब सेंटराचो फॅसिलिटीज घेवपाक जाता बाकीचेय आमी करतात अशें कितलेशेच मुख्यमंत्री तुमी पळयताले की आमी जो तिरुपती वचपाचे किंवा मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा महाकुंभाक वचपाचे किंवा आमचे राम जन्मभूमीचेर वचपाचे किंवा आमी साईबाबाच्या दर्शनाक वचपाचे किंवा वालंकिनी वचपाचे अशे कितलेशेच ट्रेनी आमी फटाफट सोडत गेल्ले आसात आमी हेजे व्हडलें काम करता आसतना केन्ना गाजावाजो केलो ना पूण हे सगळें जाता आसतना समाज कल्याण खातें हे पळयता की हांगा कशे कॅम्प लावपाचे आतां हे कॅम्प इतक्या खातीरच आनी कोणाक कॅम्प लावपाक जाय आमी महिलांचो उत्कृश्ट हे करपाक जाय आमच्या जाणट्या खातीर आमी रिस्पेक्टफुली करपाक जाय आतांच कोणी म्हणिल्लें की आमच्यो ज्यो आवय बापूय आसा तांचे कडेन आमचें दुर्लक्ष जावपाक जायना जाणट्या लोकांक आमी सन्मान दिवपा खातीर आमी हेय कॅम्प करतात अशे पद्दतीचे अनेक स्किमी ताणें सांगले त्यो 60 स्किमी ताचो फायदो आमच्या लोकां खातीर वचपाक जाय मुद्दामून आमी ह्या कामा खातीर हांगा आयले आसात आयज म्हजे बरोबर प्रकाश वेळीप आसात आनी भुरगेपणाच्यान हांव ताचो कार्यकर्तो आनी आयज हांव मिनिस्टर जाल्लो आसा आनी तांच्या जे रितीन ताणें काम केल्लें तें शिकता आमी हांगा सन्मानान पावले आसात कोणाक अशें वट उबारून आमचेर आरोप करपाची शक्ती जायना कारण आमी मेंटर जाल्यार आमकां जे कितें मार्गदर्शन जाल्लें आसा ते प्रकाश वेळपा सारक्या मोठ्या मनशाच्या हातांतल्यान जाल्लें आसा तो एखाद्या पयशांनी मोठो ना जाय पूण ताचें कार्य मोठें आसा म्हणूनच आयज सन्मानान आनी मोठ्या हिम्मतीन आमी खंयच्याय मळाचेर
वचून उलोवपाक शकतात। हांव चड वेळ घेना परत एक फावटी वर्कशॉप म्हणले नंतर त्या वर्कशॉपाक एक रिसोर्स पर्सन जाय पडटा। डॉक्टर उदय गांवकर ह्याच समाजाचो म्हणजे हांव म्हणटा की एसटी समाजाचो बहुसंख्य लोक हांगा एसटी समाजाचे आसात। ह्या माचयेचेरय एसटी समाजाच्या अनेक दिग्गज हांगा आयले आसात। आपापल्या परीन तुम्ही खूप बरें कार्य समाजा खातीर करतात। समाजा खातीर काम करनासतना एखादे मिडियाचेर बोब मारीत रावतले तातूंत भितर तुम्ही पडनाकात। खरें काम करपी तुम्ही आसात। मायक मेळ्ळ्या नंतर आनी डिबेटाक जेन्ना पळय टेबल मेळटा त्या वेळार खूप मोठ्यान जयघोश करीत रावता, पूण ताका इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर म्हणलें जर जाय जाल्यार 4 मतां तांकां पडना, कारण ताचें कार्य कितें तें गांवच्या लोकांक खबर आसा। पूण बाकीच्या सगळे कडेन दिसता की मोठो कोण तरी राष्ट्रपतीच्यांनी व्हडलो आनी जगांतले सगळे जण आसा ते तांकां आसा। हांव कोणा बद्दल उलयता तें तुमकां खबर आसतलें की हांगा ह्या मतदारसंघांतले खुबशे अशे आसात तांकां जगांतले सगळे तंत्रज्ञान आनी जगांतले सगळ्यो स्किमी आनी जगांतले सगळे कायदे तांकां तोंडपाठ आसात, पूण 4 लोक तांकां बिलीव करना। दुर्दैव हें इतले ज्ञानी आसूनय 4 लोक तांकां वोट करना। अशा लोकांचेर वचपाचें कारण हे काम करपी लोक न्हय, हे फक्त बदनामी करपी लोक आसात। म्हणूनच परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आमी जे कितें हांगा शिकलेले आसात तें करात, फक्त तुमचो मोबायलाचेर कंट्रोल दवरात। आमी जेन्ना पळयतात न्ही आमचो स्क्रीन टायम कितें आसा तो पळयात। स्क्रीन टायम जर 5 वरांच्या चड जालो म्हणजे दिसाक 5 वरां स्क्रीन टायम म्हणजे 5 वरां आमी मोबायलाचेर गेल्यार 5 वरां आमकां पगार मेळटा तो 5 वरांकच न्ही, 5 ते 6 वरां। आमी जर एखाद्या 50,000 जर कोणी सरकारी सेवक जोडटा जर जाय तो ते 6 वरां खातीर जोडटा आनी हांगा 6 वरां आमी मोबायलाचेर घालतात, एक पयसो आमकां मेळना, उलट आमचेच पयशे वता काय ना। मोबायल हो वापरपाकच जाय। जगांतले कितेंय एका क्षणान भितर तुमकां कळपाक शकता, कम्युनिकेशन जाता ताचे पर्यंत। पूण आमी एडिक्शन जर केलें जर जाय, खंयचीय गोष्ट आसा ती चड जर घेतली, एक्सेस जाली जर जाय ती मारक आसा। म्हणूनच म्हाका भुरग्यां लागीं शिक्षणाचेर कॉन्सन्ट्रेट करात। ह्या समाजाक आमकां वयर व्हरपाक जाय। समाजाचे थळावे लोक जे आसात ते वयर जावपाक जाय, उच्च विभूषित जावपाक जाय आनी प्रोफेशनल जावपाक जाय, जाय करून ह्या समाजाचेर जावपी जे अन्याय अत्याचार आतापर्यंत सोसत आयिल्ले आसात ते आमी शिक्षणांतल्यान पयस करपाक शकता। कारण शिक्षण हे आमी म्हणटात की वाघिणीचं दूध, संघर्ष उठा, शिका आणि संघर्ष करा आणि आपले हक्क मिळवा। वो मंत्र आमकां बाबासाहेब आंबेडकरांनी बाकीच्या 4 फुडाऱ्यांनी दिल्लो आसा। आमी त्या पदाक मुखार वचुया। परत एक फावटी म्हाका खूब वेळ तुमी आयकले म्हणून तुमच्या मना काळजांतल्यान खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा। जय हिंद, भारत माता की जय।